मोगाच्या भावा भयणीनो, आज पास्कांचो दुसरो आयतार आनी पवित्र सभा ह्या आयताराक देवीक काकुदीचो आयतार म्हूण समोरमता. ह्या वर्साक आमी सदांचे परी इगर्जांनी वचून मिसांत वांटो घेवंक आमचे लागीं जावंक ना, कित्याक आमचेर आयिल्ली परिस्थिती हे मारेकार पिडेक लागून आमी कुटुंबांतूच रावून आमची पास्कांची परब पासून आमी समारंभली. CCR TV व दुसऱ्या यूट्यूबाच्या चॅनला वेल्यान आमी मिसांत वांटो घेतला आनी ह्याय आयताराक आमी तशेंच केलां. मोगाचेनो, देवाची काकूत समोरमतना जेजू सांगाताक आमी थोडो वेळ आतां सारतले. जेजूक आमचे मदें उड्या रुपान हाजीर जाता. ताका येवकार दिवंक आमी सगळीं दिमी घालुया. आमच्या हातांत गायनाचे चेले आसूं दी. आमची भाव आनी भयण जेन्ना गायन करतात तेन्ना तुमी तांचे बराबर गावुया. हांव जेन्ना जेजू लागीं उलयतलों, तुमकां जायते फावटी ओगेपण दवरूंक सांगतलो तेन्ना तुमी बी जेजू लागीं उलोवया, ओगेपण दवरुया. ह्या अर्द्या वरांत आमी खास तरेन ह्या पेस्ट पिडेक लागून कश्टवतल्यां खातीर, जायतीं मरोन गेल्ल्यात व तांच्या कुटुंबां खातीर मोगाचेनो जेजू लागीं उलयतल्या. जेजूक आमी तांचे वरवीं तांची गरज आमी जेजूक सांगतल्या. आमी सगळीं दिमेर रावूनच ह्या वरांत, ह्या अर्द्या वरांत वांटो घेतलेलो जाल्यार अदीक बरें जावपाचें. जाता जाल्यार अर्दें वर आमी दिमेर रावतल्या. आमी सगळीं गीत गायतल्या. वंदन तुका, गायनाचे चेल्यार A37. वंदन तुका, सासनांगीत पडून नोमान करता. तुजो मोगोको आर्गाविता, तुजो सोद आयकूंक तयार आसा. देवाच्या पुता वंदन तुका, मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा. तुजो मोगोको उतर दिता, काळजांतान तुजो पाटलाव करता. मोगाच्या ओतम्या वंदन तुका, बापाच्या देण्या तुलो पावण्या. तुजो मोगोको तुका पळयता, आमचे सोय तुका उक्तें करता. जेजू मोगाळा, उण्या रुपान तूं आमचे मदें हाजीर आसाय हें आमी व्हडा भावार्थान सत मानता. तूंच आमचें सर्व जेजू, तूंच आमचें जिवीत, तूंच आमचें सगळें. तुजे वेळे आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. ह्या वेळार जेजू तुकाच आमी महिमा दिता. तुकाच वंदन जेजू, तुका स्तुती, वाखाणणी तुका जेजू, वैभव तुका जेजू. मोगाचेनो, ह्या वेळार जेजू
आमी आमची मान बागोवन नमस्कार करुया. मोगाळा जेजू, तूं बापाच्या काकुतीचे मुखामोड. इस काकूत आमी मागनासतना तुवें आमचें सवें दाखयलां. ह्या खातीर तुका आमी आर्गां दिता. आमकां जिविताचें देणें फावो करून जायतीं बरेपणां तुवें आमकां फावो केल्यात. दिनवास तुका जेजू. कोरोना व्हायरस ह्या पिडेंतलीं जायत्यांक तुवें वाटायल्यात. जायत्यांक तुवें राखल्यात जेजू. तुजो मोग तुवें आमकां दिला जेजू. आर्गां तुका जेजू. तुजी काकूत अणभवूंक साबार तरेन तुवें आमकां आदार दिला. स्तुती तुका जेजू. मोगाचें न्हू, ह्या वेळार ओगीपणी जेजू लागीं उलोवया. जेजून आमचें सवें दाखयल्ल्या बरेपणा खातीर जेजूक दिन वासुया. जेजूची वाखाणणी करुया. जेजूची वाखाणणी आमी गितांतल्यान उक्तावया. जेजूक वाखाणणी आमी गितांतल्यान दिवया. आमच्या गायनाचे जेल्यार E7 कोरात वाखाणणी हें गीत आमी गावया. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia mokaci. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia mokaci. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia podveci. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia podveci. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia rajaci. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia rajaci. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia kurici. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia kurici. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia roktaci. Korat wakani, koratin wasni, Jesucia roktaci. मोगाळे जेजू, आमी कितलीं तुजे कडसून पयस गेल्यार पासून तुजी काकूत आमकां सोडिना. तूं आपूण जावन आमचे सोदीक येता. पूण आमच्याच असक्तायेक लागून तुजे काकुतीचो अणभव घेवंक आमी विसरल्या.
ओणभोग येवन तोच ओणभोग दुसऱ्याक दिवंक जेजू आमी फाटीं पडल्या. जिवितांत आयलोले कठीण परिस्थितीक लागून तुजेरूच भावार धरूंक तुकाच चिटकून रावूंक आमी चुकल्या जेजू. आमकां बोगोस. जेजू मोगाळा, आमच्या असोक सैमाक लागून, आमच्याच आळशीपणाक लागून आमी जायते फावटी तुजे कडसून पयस गेल्या. अनुपकारी मन जेजू तुजें सवें आमी दाखयलें, पूण ह्या वेळार तुजे वेगेंत आमी येवंक सोदता. हीच भावना आमी गितांतल्यान उक्तायता. आमी गीत घेतल्या हांव तुजो इबाडियो पूत, आमच्या गायनाच्या चेल्यार I5. हांव तुजो इबाडियो पूत, म्हजी वाट पळयता आसलो. म्हजें पापोन उपकारपण दयाल काळजान विसरलो. हांव तुजो इबाडियो पूत, म्हजी वाट पळयता आसलो. म्हजें पापोन उपकारपण दयाल काळजान विसरलो. घर सोडून हांव वेचोना, तुजी वेंग हांव सोडचो ना. तुजो मोग विसरचो ना. तुजो मोग विसरचो ना. आतां देवाचें उतर आमी आयकुया. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत मोगाचें न्हू 19वें वरान 1 ते 10 वळींनी आमकां जेजू आनी जाकेवा मदें जाल्ली गजाल, तांचे मदें जाल्ली चाली बोली आयकूंक मेळटा. आमी चिंतान हें उतर आयकुया. तुमचे लागीं पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार थंयच आसा जाल्यार लुकाचें शुभ वर्तमान 19 1 ते 10 आमी उगडुया. जेजू जेरिक्यांत भितर सरून नोगरांतल्यान चलत वेतालो. जाकेब नांवाचो मुखेल 2 वसूलदारांतलो एकलो आनी आस्तीक मनीस अवचितूच थंय पावलो. जेजू कोण तो जाकेव पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मुटवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताच्यान नजो जालें. त्या पासत जेजूक पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतूच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव, वेगीं देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो वेगीं देंवलो आनी खुशालकायेन ताका आपणागेर सोनिमान केलो. हें पळोवन सगल्या लोकान गुणगुणून म्हणलें, पातकी मनशागेर रावूंक गेला मुरे हो. सगल्याचे नदरेक उबो रावून जाकेवान सोम्याक म्हणलें, सायबा, पळय,
म्हाका आसा तितल्याचोय अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां. आनी हांवें कोणाक फसयल्यांत जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयज ह्या घराक तारण आयलें, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तर मनशाचो पूत सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी तारण दिवंक आयला. मोगळा जेजू जाकेव आंगान मोटवो देखून रुमडीच्या झाडार चडलो. तुजे विशीं ताणें जायतें आयकलोलें, पूण तो तुका पळोवंक सोदतालो. लोकांचे खेटीक लागून तो झाडार चडलो. तुवेंनूच ताचेर पयली नदर मारली आनी ताका म्हटलें, जाकेव, सोकला देंव. जाकेवान वेळ केलो ना जेजू. सडसडीत तो सोकला देंवलो. जाकेवान जिवितांत नवसरणी हाडली. तुजी काकलूत अणभवली. दुसऱ्यांक नागयलेलें परतून दिलें. तुका मानता तसलें जिवीत जिवूंक सुरू केलें. जेजू मोगळा, आमी तुजे काकुतीक आशेतां. तुजो अणभव घेवंक रावतां जेजू. तुजे काकुतीचो अणभव आमकां दी. तुजे काकुतीन आमकां सांबाळ. तुजी काकलूत अणभवलोल्यांनी आपणाकूच ती दवरूंक ना. जाकेवान काकलुतीचो फोड कसो जिवितांत नवसरणी हाडली. दुसऱ्यांक बरें केलें. भाग्योन पावलून तुज्या सेवकान घेतलेलो अणभव मिशनरी भोंवडी करून तुकाच ताणें परगटलो जेजू. भोक्तिवंत राणी मारयेच्या गोरच्यांनी तिका जिवेशी मारतल्यांक समुंदर सिंगाक आपलो गोरचो कसो घेतलो. बोगसण्या वरवीं जेजू तुजी काकूत त्या कुटुंबान दाखोळ केली. दुसऱ्यांक नमुनो ती जाली. आमकांय जेजू ह्या वेळार असलें मोन दी. आनी खास तरेन आमी कुटुंबान जियेता आसतना कोणेंय कितें म्हणलें जाल्यार, केन्ना वयर सकयल जालें जाल्यार जेजू, दुसऱ्यांक आसा तशी मानून घेवंक, दुसऱ्यांक बोगसणें दिवन जिवंक आमकां उक्तें मोन फावो कर जेजू. कुटुंबीक जिवितांतल्यान जेजू एकाकूत दिश्टी पडोवंक आमकां तुजें बोळ दी. जेजू मोगळा, काकूत अणभवल्या उपरांत तुजेरूच आमचो भावार्थ वाडय. कसलीय परिस्थिती आमचेर येवं जेजू, आनी खास तरेन ह्या दिसांनी अणभवतात ती परिस्थिती आमी. आमची जायतीं जाणां जेजू दुसऱ्या देशांनी वावुरतात, दुसऱ्या देशांनी आसात. तेय बी आडखळींक सांपडलेले आसात जेजू. असल्या वेळार ही परिस्थिती मानून घेवन जिवंक तुकाच आमी चिटकून रावूंक आमकां शिकय जेजू. फावो तसलें बोळ दी. मोगाचेनो,
आमच्या मनांत कितें आसा तें जेजूक सांगुया. जेजू लागीं उलोवया आनी जेजूक सांगुया, जेजू आमचो भावार्थ वाडय. आनी हेंच मनांत धरून आमी गीत गावया. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेरूच आमचो भावार्थ. आमच्या गायनाचें झेल्यार R40. तुका आमी पळोवंक ना. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो भावार्थ. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो भावार्थ. जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका. जेजू सोरुत्रा तुजी सासनाच्या जिविताची, कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. हो वेळ मोगाचेनो शुभ वेळ. ताचोच आदार आमी मागुया. जेजू लागीं आमी उलोवया. आमच्या गोंयच्या मा2 प्रांतांत देवीक काकुतीचें देवस्थान परगटपी कार्मेलीत भावां खातीर मागुया. जेजूच तांचें बोळ जावं दी म्हूण आमी जेजूक सांगुया. देवीक काकुतीचे परगटणेंत आदार दितल्या आमच्या फिरगोसांनी वावुरतल्या पादविगारांचो, पातखुरांचो, माद्री भयणीचो उगडास करुया. तांचे खातीर आमी मागुया. गोंयच्या फिरगोसांनी, कॉपेलांनी, कार्मेलीत फ्रादिनी 136 देवी काकूचे जोमे घडल्यात. ह्या जोम्या वरवीं देवी काकूत विस्तारूंक ह्या जोम्यांच्या सगळ्या वांगड्यांक बोळ मागुया. कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून जायतीं सोंपल्यात. तांकां सुर्गीचें सूख मागता आसतना हॉस्पिटलांनी इलाज घेतात तांकां पेकोवणी. तशेंच सोंपलेल्यांच्या घरच्यांक बुजवण मागुया. आमच्या तारुड्या खातीर आमी मागुया.
तांच्या कश्टांत जेजू तूंच सांगात तांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया. जेजूच तांचें बोळ जा म्हूण जेजूक ह्या वेळार सांगुया. खास करून मोगाचेनो आमची सेवा करतले दोतोर नर्स जी आसात जाय ती तांकां आदार दितली, आपल्या जिवाचो त्याग करून आमची सेवा करतात. आमचे पुलीस आसात, आमचे सुरक्षे खातीर ते दीस आनी रात वावुरतात. आमची पत्रां आसात, TV चॅनल्स आसात, तांचे पत्रकार भाव आनी भयणी तांचोय उगडास करून सगळ्या खातीर मागुया. देवाची काकूट सगळ्यांक फावो जावंक मागुया. सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी सगळीं बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां टाळणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं दिमी घालुया आनी गीत गावुया. संस्काराक इतल्या वर्त्या गायनाचे झेल्यार R35. संस्कारांत इतल्या वर्त्या सासणागी नोमान करता, सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादो नवो दवरता. सोयंबाचे विशय आमचे स्वतात तुटा मुखार, तिरवानो आमचो बाबा, सोयंबोते विशय देना. प्रितीच्या बापाक आमच्या सोयतीवोन पुताच्या, मुरगोटून कालसां तोंदा Onduya vakanuya, upsolya danche modlo, mogacia povitratnia, somsatko kalte pona, mandiuya sasna sasna. तुया देवा एका जापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला, तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक.